नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सक्रीय आनी समन्वयात्मक पद्दतीची गरजेचेर भर दिलो आनी अस्तंत आशियांतल्या विकसीत जावपी परिस्थितीच्या नदरेन जागृत रावपाचें म्हत्व सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक आव्हानां मुखार सामुहीक यत्न आनी राष्ट्रीय एकचाराचो उलो मारला. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारतांतलें नुस्तेमारी क्षेत्र हो उदरनिर्वाह आनी अन्न सुरक्षेक एक म्हत्वाचो स्तोत्र आसा अशें सांगलां. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल उत्तर प्रदेशांतल्या गौतम बुद्ध नगर जिल्ल्यांतल्या नोयडा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या पयल्या पावंड्याचें उक्तावण केलें. विकसीत यूपी विकसीत भारत मोहिमेंत हो एक नवो अध्याय आसा अशें ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. भारतांत सगळ्यांत चड आंतरराष्ट्रीय विमानतळ आशिल्ले राज्यांनी उत्तर प्रदेश आतां उदेला अशेंय तांणी म्हळां. जेवर विमानतळ उत्तर प्रदेशाचे प्रगतीचें आनी उदरगतीचें प्रतीक जातलें अशी आस्त तांणी उक्तायल्या. हो विमानतळ शेतकारांक, उद्देजकांक आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांतल्या तरणाट्यां खातीर जायत्यो नव्यो संदी हाडटलो अशें तांणी मुखार सांगलां. यहाँ से दुनिया के लिए विमान तो उड़ेंगे ही, साथ ही ये विकसित उत्तर प्रदेश की उड़ान का भी प्रतीक बनेगा. मैं उत्तर प्रदेश को विशेष रूप से पश्चिम उत्तर प्रदेश की जनता को इस भव्य एयरपोर्ट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सक्रीय आनी समन्वयात्मक पद्दतीच्या गरजेचेर भर दिलो आनी अस्तंत आशियांतल्या विकसीत जावपी परिस्थितीच्या नदरेन जागृत रावपाचें म्हत्व सांगलें. तांणी काल सांजेवेळा नवी दिल्लींत जायत्या वरिश्ठ मंत्र्यांची स्थापणूक करपी अनौपचारीक मंत्री गटाचे बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळटना अशें सांगलें. हे बसकेंत केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण, हरदीप सिंग पुरी, जेपी नड्डा, जितेंद्र सिंग, के राममोहन नायडू हाजीर आशिल्ले. अस्तंत आशियांत चालू आशिल्ल्या संघर्शा उपरांत उर्जा पुरवणेचें संकश्ट, गरजेच्या वस्तूंची घरगुती उपलब्धताय, गंभीर मुळाव्या साधन सुविधांचें लवचीकपण आनी भारताच्या पुरवण साखळी हांचो नियाळ घेवपा खातीर ही बसका जाल्या अशी म्हायती संरक्षण मंत्र्यांनी दिली. परिस्थितीचेर बारीकसाणीन नदर दवरप, मध्यम ते दीर्घकालीन तयारी पद्दत आपणावप, उंचेल्या पावंड्यावेलो समन्वय सांबाळप आनी निर्णय घेवपाची सुनिश्चिताये बद्दल मंत्री सिंग हांणी बसकेंत सचिवांच्या सशक्त गटांक मार्गदर्शन केलें. सगळे धोरणात्मक यत्न समन्वयान उरचे आनी वेळा प्रमाण चालीक लावचे हाचेर तांणी भर दिलो. तशेंच भारताची प्रगती लवचीक उरची हे खातीर सगळ्या मंत्र्यां कडल्यान रचनात्मक विचाराची मागणी तांणी केली. हे बसके वेळार नागरिकांक अचूक म्हायती प्रसारीत करपाची खात्री करपा खातीर आनी चुकीची म्हायती प्रभावीपणान आडावपा खातीर सगळ्या मंत्रालयांनी आनी खात्यांनी MIB WhatsApp चॅनलांतल्यान चालू परिस्थिती संबंदीत म्हायती, घडामोडी आनी सल्लागार वांटून घेवपाचे निर्देश दिले. आयज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 132वो भाग आसतलो. ही कार्यावळ पुराय आकाशवाणी आनी दूरदर्शन नेटवर्क, AIR न्यूज संकेतथळ, न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलांचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणी हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक आव्हानां मुखार सामुहीक यत्न आनी राष्ट्रीय एकचाराचो उलो मारला. अस्तंत आशियांतल्या चालू आशिल्ल्या संघर्शाक लागून निर्माण जाल्ल्या संकश्टाचेर मात करपा विशीं संसदेत उलयतना आनी राज्यांच्या मुखेलमंत्र्यां कडेन सविस्तार चर्चा केल्या अशें तांणी सांगलें. काल उत्तर प्रदेशांतल्या गौतम बुद्ध नगर जिल्ल्यांतल्या जेवर हांगा नोयडा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या पयल्या पावंड्याचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी शांत मन आनी धीर धरून ह्या संकश्टांक तोंड दिवपाचें आवाहन हेंच भारतीयांचें सगळ्यांत व्हडलें बळगें अशें सांगलें. भारत सरकाराचें धोरण आनी रणनिती म्हळ्यार भारतीयांच्या हितांत आनी भारताच्या हितांत वावुरपाचें अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. देशाच्या एकवटीत यत्नांत सगळे राजकी पक्ष बळगें दितले असो विस्वास तांणी उक्तायलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह काल कोलकातांतल्या जोनोगोनर चार्जशीट कार्यावळींत वांटेकार जाले. प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना अस्तंत बंगालांतल्या बेकायदेशीर स्थलांतर, हिंसा आनी अर्थीक संकश्टाचेर तांणी भर दिलो. अंदू अस्तंत बंगालाचे विधानसभेची सार्वत्रीक वेंचणूक फकत बंगालांत न्हय तर देशांकूय खूब म्हत्वाची अशें अमित शाह हांणी स्पश्ट केलें. वो तृणमूल कांग्रेस भले कहे भारतीय जनता पार्टी का चार्जशीट है, परंतु मैं मानता हूं कि बंगाल की जनता ने ममता बनर्जी की सरकार के खिलाफ लगाया हुआ चार्जशीट है, जिसको भारतीय जनता पार्टी एक आवाज दे रही. आने वाला चुनाव बंगाल की जनता को तय करना है कि भय को चुनना है या भरोसे को चुनना. भय के आतंक से मुक्ति पाकर भरोसे के साथ देश जिस तेजी से आगे बढ़ रहा है, इसके साथ बंगाल को जुड़ना चाहिए. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारतांतलें नुस्तेमारी क्षेत्र हें उदरनिर्वाह आनी अन्न सुरक्षेक एक म्हत्वाचें स्तोत्र आसा अशें सांगलें. 9 लाखां परस चड नुस्तेमारांक आदार दिता, तातूंत चड करून ल्हान पारंपारीक नुस्तेकार शाश्वत पद्दतीचो अभ्यास करता. कॅमेरुनांत जाल्ल्या संवसारीक वेपार संघटनेच्या 14व्या मंत्री परिशदेंत नुस्तेमारी अनुदानाचेर मंत्रीमंडळ अधिवेशनांत उलयतना तांणी अशें सांगलें. सोशल मिडिया पोस्टांत मंत्री गोयल हांणी अधिवेशनांत भारताच्या सक्रीय आनी इतिहासीक संवर्धन यत्नाचेर भर दिलो. तातूंत वर्सुकी नुस्तेमारी बंदी सयत न्याय उरचो आनी गरीब समाजाचेर विपरीत प्रमाणांत परिणाम जावचो न्हय ह्या गरजेचेर मंत्री गोयल हांणी भर दिलो. तशेंच संवसारीक वेपार संघटनेच्या परिशदेच्या फाटभुंयेर मंत्री गोयल हांणी मोझंबिकाचे अर्थमंत्री बेसिलियो झेफेनीस मुहाते हांचे कडेन बसका घेतली. बसके वेळार दोनूय वटांनी परिशदेच्या कार्यसुचीचेर विचारांचो आदान प्रदान केलो आनी दोनूय देशांच्या मुखेल क्षेत्रांतल्यान वेपार आनी गुंतवणूक करपाचे मार्ग सोदून काडले. तशेंच हालींच जायत्या जाणांक परिणाम जाल्ल्या विध्वंसक हुंवाराच्या उपरांत मोझंबिकाक आदार दिवपाची भारताच्या यत्नाची जाणीव मंत्री गोयल हांणी करून दिली. मध्य उदेंत संघर्श चालू आशिल्ल्यान दुबयत अमेरिकेच्या लश्करांनी 2 सुवातींनी मारपेट केल्ल्याचो दावो इराणान केला. इराणाच्या इस्लामीक रेव्होल्युशन गार्ड्स ह्या सुवातींनी अचूक क्षेपणास्त्र आनी ड्रोन हल्लो केलो, जातूंत अमेरिकेच्या लश्कराचे 500 परस चड कर्मचारी आशिल्ले. अमेरिकेच्या सेंट्रल कमांडान ह्या दाव्याची तपासणी करून दुबयत खंयच्याच अमेरिकेच्या कर्मचाऱ्याचेर हल्लो जावंक ना अशें सांगलां. अमेरिका इस्रायल युतीक तेंको दिवचो न्हय अशी शिटकावणी इराणी राष्ट्राध्यक्ष मसूद पेजेश्कियन हांणी आखाती देशांक दिल्या. अमेरिकेची आनी इस्रायलाक आपल्या राष्ट्रांतली उदरगत आनी सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपाची आसल्यार इराणाक हल्लो करपाक दिवचे न्हय अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. नासाच्या आर्टेमिस 2 मोहिमेंत वेंचून काडिल्ले 4 अंतरीक्ष यात्री फ्लॉरिडाक पावल्यात. 5 दशकां परस चड काळांत चंद्राचेर पयल्या खालाशीच्या प्रवासाची तयारी निमण्या पावण्यात प्रवेश करतात. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण नासाचे अंतरीक्ष यात्री रीड वाइसमॅन, विक्टर ग्लोवर आनी क्रिस्टिना कोच आनी कॅनेडियन स्पेस एजन्सीचे अंतरीक्ष यात्री जेरेमी हेन्सन हांणी ह्युस्टन टेक्सनांतल्यान नासाच्या कॅनेडी स्पेस सेंटरान उडयल्ल्या नॉर्थरोप T-38 जेट विमानांतल्यान नासाच्या कॅनेडी स्पेस सेंटरान वचून 1 एप्रिल नासाच्या उंच अंतरीक्ष प्रक्षेपण प्रणाली SLS रॉकेटाचेर अंतरिक्षांत धाडपाक मेळटलें अशें सांगलां. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, हिमाचल, पंजाब आनी अस्तंत राजस्थानांत वादळ वांगडा गडगड येवपाची शिटकावणी दिल्या आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. इंडियन प्रिमियर लीग क्रिकेटाची 19वी आवृत्ती सुरू जाल्या. काल सुरवातीच्या मॅचीन डिफेंडिंग चॅम्पियन रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू हांणी बेंगळुरूंतल्या M. चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर 6 विकेटींनी जैत मेळोवन आपली मोहीम सुरू केली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देशांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले.
संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सक्रीय आनी समन्वयात्मक पद्दतीची गरजेचेर भर दिलो आनी अस्तंत आशियांतल्या विकसीत जावपी परिस्थितीच्या नदरेन जागृत रावपाचें म्हत्व सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक आव्हानां मुखार सामुहीक यत्न आनी राष्ट्रीय एकचाराचो उलो मारला. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारतांतलें नुस्तेमारी क्षेत्र हें उदरनिर्वाह आनी अन्न सुरक्षेक एक म्हत्वाचें स्तोत्र आसा अशें सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबऱ्यो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.